The famous and colorful Gulal at Zamboli Damodar temple was celebrated amidst a riot of color on Tuesday. Devotees from all of the state visited and celebrated. As is the custom, Lord Damodar was carried out in his palki in a procession. Watch the celebrations. गुलाल उत्सव पळय आसा न्ही हो एक व्हडले उत्सव हे संस्थानाचो अंदू एसएससीची एग्जाम चालू जाल्या आजच त्या कारणान अंदू क्रावड कमी आसा पूण हरशीं हे टायमार हांगा उबे रावपाक सुद्दां जागो आसना लोक चडशे राती बॅट घेवन गेल्ले आसात सायबाची आनी आतां हो गुलाल उत्सव जातकीर सांजचेय बी खूब लोक येवपाची अपेक्षा आसा हो गुलाल उत्सव केन्ना सुरू जाल्लो हाजो बरयल्लें कांय ना इतिहास कांय बरयल्लो ना पूण म्हाका दिसता जेन्ना साहेब 1565 हांगा येयल्लो मडगांव साकून तेन्नाच्यान हो सुरू जाल्लो आसपाक जाय हे उत्सवाक गोंयचेच न्ही कर्नाटका महाराष्ट्रा केरला आंध्रा सगळे लोक सगळे जातीचे साहेबाची भेट घेवपाक आज येतात गुलाल उत्सव केन्ना जातलो खंयच्या दिसा जातलो हाची लोकांक सामकी आस्त आसता गुलाल लागीं पावलो मागीर लोकांक उमेद जाता गुलाल एक म्हणल्यार कित्याक साहेबाचें हांगा भायर प्रत्यक्ष दर्शन घेवपाक मेळटा लोकांक नॉर्मली हांगा दर्शनाक सकाळीं 9 लायन सुरू जाता ती साधारण रातची 12 पर्यंत चालूच आसता म्हज्या अंदाजा प्रमाणे कमीच कमी हांगा 20,000 ते 1 लाख लोक आयच्या दिसा येवन वतात बॅट घेवन वतात